नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. गोंयान कायदा सुवेवस्थेचो प्रश्न खूब गंभीर जाल्लो आसा. राज्यांत मुळात कायदा सुवेवस्था आसा की ना हें विचारपा सारकी पाळी लोकांचेर येयल्ली आसा. आज मर्डर जावंक लागले, रेप जावंक लागले, थेफ्ट जावंक लागले, डेकॉयटीज जावंक लागल्यो, एक्सिडेंटल केसीस कितक्योश्यो वाडलेल्यो आसा. आनी हें सगळें पळयल्याच्या नंतर दिसता की ह्या सगळ्या संदर्भात कायदा सुवेवस्थेचो जो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा, जी कायदा सुवेवस्था पूर्णपणान कॉलॅप्स जाल्ली आसा, त्या संदर्भात सरकार कितकें गंभीर आसा हो प्रश्न विचारपाची पाळी आज लोकांचेर येयल्या. सालिगांव डबल मर्डर जातात, मोरजे हांगासर दिसा ढवळ्या मर्डर जातात. आनी हें जर सगळें पळयलें जाल्यार लोकांक एकूच प्रश्न पडटा की खरोखर राज्यान कायदा सुवेवस्था आसा काय कितें, राज्यान कायद्याचें राज्य चलता काय कितें. आनी हें सगळें जाता आसतना सरकार सामकें बेफिकीर आसा काय कितें. जेन्ना कायदा सुवेवस्थेचो प्रश्न निर्माण जाता तेन्ना राज्य एका वेगळ्या दिशेन वचपाक लागता. आमी अनेक वेळा म्हणटात की जेन्ना कायदा सुवेवस्थेचो प्रश्न निर्माण जाता सरकार तें कंट्रोल करूं शकना. त्या टायमार सगळ्यान व्हडली जबाबदारी आसता पळय ती अपोजिशनाची. आज खरोखर अपोजिशन आपली जबाबदारी पार पाडटा काय कितें. आज लोकांक खूब व्हडलो प्रश्न पडला. सरकार आपणाक जाय तें करता, अपोजिशन आपणाक जाय तें करता. प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टी आसा, प्रत्येक पॉलिटिशियन आसा, तो एक टार्गेट दवरून वयता आनी तें पॉलिटिकल टार्गेट आपले पार्टीक कितको फायदो जातलो, इलेक्शनान कशा पद्दतीन आमकां तेजो फायदो मेळटलो आनी आमी मतां मेळयतले आनी आमी निवडून येतले. टार्गेट फक्त एकूच आसा. ह्या राज्या संदर्भात कोणाक तरी जाणीव उरल्या की ना. आनी हें सगळें जेन्ना आमी विचार करता त्या टायमार एक आमकां दिसून येता की आज राज्यान ज्या पद्दतीन लॉ एंड ऑर्डर कॉलॅप्स जाली ती पळयली जाल्यार राज्यान कोणाक वाली उरलेलो ना. अशा पद्दतीन लोक मरोंक लागतात, मर्डर जातात, संवसार उद्ध्वस्त जातात. पण म्हणूंक जाय तितकें सिरियसनेस सरकारा कडेन उरोंक ना. आनी तें सिरियसनेस कित्याक उरोंक ना. सरकार खंय तरी दुसऱ्या कामान व्यस्त आसा काय कितें. राज्यान केवळ पार्टी, पॉलिटिक्स, डेव्हलपमेंट, पयशे इतकेच मुद्दे ना, तेज्या भायरूय मुद्दे आसात. आनी ह्या मुद्द्यांचेर आमी मुद्दामून बोट कित्याक दवरता. राज्य मुळात चलयलें वयता पळय तें राज्यांतल्या लोकांक केंद्रस्थानी दवरून चलयलें वयता. पॉलिटिकल पार्टी, सत्ता किंवा राजकारण हो त्याच्या नंतरचो भाग. पण आज खंयची तरी पॉलिटिकल पार्टी किंवा सरकार किंवा अपोजिशन हांच्यांनी ह्या राज्यांतल्या लोकांक आपल्या केंद्रस्थानी दवरल्या काय कितें. एक गोश्ट आसा, केंद्रस्थानी दवरल्या ते कित्याक लागून तर ते इलेक्शनाच्या दरम्यान तांकां वेवस्थीत पद्दतीन केंद्रस्थानी दवरले वयता. मतां मेळोवंक जाय म्हणून तांकां केंद्रस्थानी दवरले वयता. आनी मताचें राजकारण करता आसतना ह्यो सगळ्यो गोश्टी तेज्या भोंवती घुंवता. आज सर्वसामान्य मनीस विचारूंक लागला की ह्या राज्याचें भवितव्य कितें काय म्हणून. बिगर गोमंतके मोठ्या प्रमाणात हांगासर येवपाक लागल्यात. गोंयांतल्यो जमनी सगळे आवटसायडर, दिल्लीवाले, बिहारी, UP हे सगळे लोक हांगासर येवन भरलेले आसात. सगळ्यो जमनी विकल्यो गेल्ल्यो आसात. TCP डिपार्टमेंट फक्त कन्वर्शनांनी इतक्याच मदीं व्यस्त आसा काय कितें होय प्रश्न लोकांक पडलेलो आसा. आनी जेन्ना आज इतक्या मोठ्या प्रमाणात जमनी भायले लोक घेवपाक लागले, लाखो चौरस मिटर जमनी घेवन त्यो डेव्हलप करपाचें काम सुरू जाल्लें आसा. हें जर आमी पळयलें जाल्यार हे फाल्यां फ्लॅट जे विकत घेणारे आसा ते सगळे भायलेच आसतले. गोंयकारांची येदी ताकद उरोंक ना. 60-70 लाखांचे फ्लॅट विकत घेवप, कोटी, 1.5 कोटीचे, 2.5 कोटीचे, 3 कोटीचे, 3.5 कोटीचे हे फ्लॅट विकत घेवप हे गोंयकारांची ताकद ना. मागीर हें जर गोंयकारांच्या आटोक्या पलीकडचें आसा, तांच्या हाती भायलें आसा जाल्यार हो डेव्हलपमेंट जाता पळय तो कोणाक लागून जाता. राज्याक, सगळ्या राज्यांक डेव्हलपमेंट जाय आसता. सगळीं राज्यां डेव्हलपमेंटाचेर नजर दवरून फुडें वयतात. डेव्हलपमेंट हो एक म्हत्वाचो भाग आसता. पण तो असोय आसना की राज्याची आयडियोलॉजी किंवा त्या राज्यांतले जें कितें कल्चर आसा हें सगळें काबार करून जर आमी डेव्हलपमेंट म्हणटले न्ही जाल्यार तो डेव्हलपमेंट चुकीचो आसा. आज सोशल एक्टिविस्ट मोठ्या प्रमाणात बोवाळ घालतात. सरकाराच्या विरोधात दर दिसा आंदोलनां सुरू आसा. पण सरकार कोणाक केअर काडिना. कारण कित्याक
तर त्याच्या फाटल्यान कारण एकूच, सरकार पूर्ण बहुमताचें आसा आनी विरोधातले आसा पळय त्यांची संख्या एकदम नगण्य अशी आसा. केवळ 7 आमदार विरोधान आसा. हे कितें करतले आमचे? सगळ्यात व्हडलो विरोधी पक्ष आसा काँग्रेस, जाच्या कडेन 3 आमदार आसात. आम आदमी पार्टी आसा, 2 आमदार आसात. गोवा फॉरवर्ड 1 आसा, आरजी कडेन 1 आसा. पण हे इतकेंय जरी जालें न्ही जाल्यार सदांच एक गजाल आसा, गोंयचे लोक आसा पळय ते बरे सेन्सिटीव आसा. सरकार जर खंयच्या खंय वागोवंक लागले जाल्यार त्या टायमार लोक आपली तिडक व्यक्त करतात, लोक रस्त्यार येतात, लोक सरकाराच्या विरोधान उलोवंक सुरू करता. पूण अशा टायमार विरोधी पक्ष आसा पळय तो सारको जाय पडटा. विरोधी पक्षान लोकांचे म्हणणें आसा, लोकांची बाजू आसा ती मांडची पडटा आनी ती बाजू घेवन फुडें वयचें पडटा. आज ज्या पद्दतीन कायदा सुवेवस्थेचो प्रश्न निर्माण जाला तो जर पळयलो जाल्यार सरकाराचें मार्गक्रमण, सरकाराची विचारसरणी आनी सरकाराची दिशा हाचेर विचार करपाची पाळी येयल्ली आसा. आतां कायदा सुवेवस्था जेन्ना म्हणटा पळय तेन्ना तितून ड्रग्स येयले, तितून लिकर तस्करी येयली, एक्सिडेंटल केसीस येयल्यो, किडनॅपिंग येयले, हे सगळ्यो गोश्टी भितून येता. आनी हें आज राजरोसपणान राज्यान चालू आसा. आज हालींच्या काळान जर आमी पळयलें हांगासर जे IPS ऑफिसर येतात ते आज सरकाराची भाशा उलोवंक लागल्यात. आनी ही सगळ्यात गंभीर गजाल आसा. जेन्ना पोलीस यंत्रणा सरकाराची भाशा उलोवंक लागता त्या दिसा समजपाचें की सर्वसामान्यांक न्याय मेळपाचो ना, सर्वसामान्यांक कोण वाली उरलेलो ना, हें त्या दिसा समजून घेवचें पडटा. आयज राज्यांत ती स्थिती आसा. पुलीस ऑफिसर क्लॅरिफाय करपाक लागले, सरकाराच्या वतीन क्लॅरिफाय करपाक लागले. अनेक वेळा आमी बारकायेन पळयता जेन्ना जेन्ना कायदा सुवेवस्थेचो प्रश्न निर्माण जाता सत्ताधारी पक्षांतले आमदार आसूनी, मंत्री आसूनी, मुख्यमंत्री आसूनी ताचेर खूब गांभिर्यान उलोवपाक तयार आसना. दुसरे वटेनच्यान विरोधी पक्षांतले आमदार आसा पळय ते उलयता, पण ते हातचेर राखून उलयता, जाय तितकेंच उलयता. आज जर विरोधी पक्ष तितकोच ताकदीन उबो रावल्लो न्ही जाल्यार सरकाराक खंयचेच नाका त्यो गोश्टी करपाचें धाडस केन्ना जायना. सरकाराक लगाम घालपाची जर जबाबदारी कोणाची आसता तर ती विरोधी पक्षाची. आमी बारकायेन पळयता जेन्ना हे सगळे मुद्दे उपस्थित जाता त्या टायमार आमकां प्रश्न पडटा की राज्यांतल्या लोकांक आज वाली कोण उरला काय म्हणून, सर्वसामान्य मनशा फाटल्यान उबो कोण रावतलो काय म्हणून. सर्वसामान्य मनीस हवालदिल जाल्लो आसा, गळे कापून मारले वयतात, तकलेर जबर प्रहार करून मारले वयता. आज ह्या 2 दिसांची गजाल जर आमी पळयली, सालिगांव डबल मर्डर केस आनी मोर्जे हांगासर जाल्लो उमाकांत खोत हाचो मर्डर. उमाकांत खोत फोनाचेर आपल्या भाच्याक सांगता की कदाचित आपणाक हांगासर आपणाचेर हल्लो जावंक शकता किंवा आपणाक ते मारूं शकता म्हणून. आनी ताच्या नंतर कांय टायमा भितर हें सगळें घडोवन येता आनी ताजो खून जाता. भायल्यान येयल्ले लोक इतके निर्डावले काय म्हणटा, तांकां कोणाचो भंय उरोंक ना. आनी आतां हालींच्या काळान कांय जे प्राणघातक हल्ले जाल्लेले आसा ते जर पळयले न्ही जाल्यार एक गोश्ट क्लियर जाता की ह्या गुन्हेगारांक कोणाचोच भंय उरलेलो ना. तोंडार मास्क घालून येता अशातलो भाग काय ना, तोंडार उगडी दवरून येता, बिंदासपणान मारता, जीव वचासर मारतात आनी जाय तशें उठोवन वयतात. तांकां कळ्ळें आसा की आमचे हांगासर कोण कांय करचो ना, कारण कदाचित तांकां राजकीय बोस आसतले. ज्या दिसा सुलेमान सिद्दीकी कस्टडींच्यान ताका बिंदास व्हरोन पायलो पोलीस कॉन्स्टेबलान, त्या दिसा कळ्ळें की ह्या राज्याची पोलीस यंत्रणा, ह्या राज्याचें गृह मंत्रालय आहा पळय ताची हें खंय पर्यंत पावल्ली आसा ती. पण त्या वेळाचेर विरोधी पक्षान म्हणपा सारको बोवाळ केलो ना. विरोधी पक्षान कांय मुद्दे जर त्या टायमा पासून जर धरलेले न्ही जाल्यार खंय तरी एक लगाम बसपाचो, पूण तो बसना. आनी हें सगळें जेन्ना आमी पळयता पळय न्ही तेन्ना राज्यांतलो मनीस आसा, ह्या राज्यांतलो जाका केंद्रस्थानी दवरून सरकार चलोवंक जाय पळय तो राज्यांतलो मनीस भरडलो वयता. आमी सदांच म्हणटात राज्यांतलो मनीस आहा पळय तो सुजाण आसचो पडटा, सुसंस्कृत आसचो पडटा, ताका जाणीव आसची पडटा. पण आज खरोखर जर आमी पळयलें जाल्यार राज्यांतल्या लोकांकूय तितकी जाणीव उरल्या काय कितें. आज इतकें सगळें घडटा त्या टायमार यूथ खंय उलयता, ह्या राज्यांतलो जाणकार मनीस खंय उलयता.
ह्या राज्यात क्वॉलिफायड लोक आसा, हायली क्वॉलिफायड लोक आसात, डॉक्टर आसा, इंजिनियर आसात, हे सगळे लोक आसात, पूण हाचेर कोण उलयता? कोणूच उलोवंक वचना. आनी हे जेन्ना गोश्टी घडोवंक लागता पळय तेन्ना त्या राज्याची पत आसा ती हळू घसारपाक लागता. गोंय ही सुवर्णभुमी गोंय, गोंय हें शांत गोंय, गोंय हें सुशांगात गोंय अशा प्रकारची वळख आसली ती पूर्णपणान काबार जाली. कित्याक लागून काबार जाली? तर गोंयान भायल्या लोकांचो भरणो वाडोंक लागलो, भायले वेवसायीक हांगासर येवपाक लागले. एक मोपा एअरपोर्ट जर आमी पळयलो, मोपा एअरपोर्टाच्या 20 किलोमिटर रेडियसांतल्यो सगळ्यो जमनी विकल्यो गेल्यो, सगळ्यो जमनी भायल्या लोकांनी घेतल्यो. त्यांचो डेव्हलपमेंट आसा पळय तो बिझनस ओरिएंटेड आसा, बिझनस मायंडेड आसा. तांकां गोंयकारांचें पडोंक ना, तांकां गोंयाचें पडोंक ना, तांकां कोणाचें पडोंक ना. आनी तांकां कित्याक पडलें नासतलें? ते हांगासर पयसो घातला पळय तेंच्यानी तो धंदो करपाक. गोंयकारांचें जर कोणाक पडलेलें आसूंक जाय किंवा गोंयकारांची जर जाणीव कोणाक आसूंक जाय जाल्यार ती ह्या सरकाराक आसूंक जाय. सरकार कितें करता? दर दिसा जेन्ना गुन्हे वाडोवंक लागता पळय तेन्ना गृह मंत्रालय, सरकार आनी पोलीस यांच्या कार्यपद्दतीचेर प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. नेमकें कितें चल्लां काय म्हणून आज गोंयकार चिंता व्यक्त करूंक लागल्या. भवितव्य आमकां कितें काय म्हणून, फुडले दीस आमचे कशे आसतले काय म्हणून. कारण आज ज्या पद्दतीचो डेव्हलपमेंट जाता, ज्या पद्दतीची मानसिकता वाडोवंक लागलेली आसा, ज्या पद्दतीन गुन्हेगारी वाडोवंक लागलेली आसा, तें जर पळयलें जाल्यार चिंता व्यक्त करप साहजीक आसा. पण आमी खंय पर्यंत ही चिंता व्यक्त करता आनी कितके दीस पर्यंत चिंता व्यक्त करतले? आज विरोधी पक्ष आसा, विरोधी पक्षांतले 4 प्रमुख पक्ष आसा विरोधांतले, ते आज एकीकडे आसा काय कितें? ते आज एकत्र येवन विरोध करता काय कितें? प्रत्येकाचो इंडिव्हिज्युअल विरोध चालला आनी तो सोयीनुसार चल्लेलो आसा. आमी आज बारकायेन पळयता काँग्रेस पक्ष ह्या राज्यांतलो मोठो विरोधी पक्ष. सरकार आज बेछूटपणान आरोप करता. म्हजें घर योजनेच्या माध्यमांतसून सरकारान बेछूट आरोप काँग्रेस पक्षाचेर चलयल्ले आसा. पण काँग्रेस पक्षाक खंय तरी जाग आसा काय म्हणटा. दुसरी गजाल आसा, आमकां आरोप प्रत्यारोपांचेर आमकां कांय पडलेलें ना. प्रत्येक मनीस आपलें राजकारण करतलो, पण तें राजकारण केवळ जिखपा पुरतें मर्यादीत आसूंक जायना, मतां मेळोवपा पुरतें मर्यादीत आसूंक जायना. राजकारण ह्याचो अर्थच मुळात असो आसा तें राज्याच्या हितास्तव जें केलें वयता तें राजकारण. अशा पद्दतीचें राजकारण आज राज्यान चल्लां काय कितें? ना. आज पक्ष आनी सत्ता ह्या 2 गोश्टींक राजकारण चल्लेलें आसा. आनी राजकारणी इतके अमर्याद जाल्ले आसात की कितेंय उलोवंक लागले आसा. आमकां प्रश्न पडटा आज राजकारणी तुमी खंयच्या पक्षाचे आसूं, पण एक राजकीय नैतिकता आनी नितीमत्ता ही प्रत्येक राजकारण्याक आसा. भले मागीर तो भारतीय जनता पार्टीचो आमदार आसूं नी, काँग्रेसचो आमदार आसूं नी, आरजीचो आमदार आसूं नी, गोवा फॉरवर्डचो आमदार आसूं नी, आप पक्षाचो आमदार आसूं नी, खंयच्याय पक्षाचो आमदार आसूं नी, ताणें आपल्या सोयीचें राजकारण करचें, आपल्या पक्षाक जाय तें राजकारण करचें. पण उलयता आसतना मात तरी मर्यादा दवरच्यो. हांगासर आमी सगळें पळयलें, देव देवतांच्या फुड्यान वचून सगळीं गाराणी घातली आनी बेमालूमपणान देवाक फटयलें आनी पळय. तेन्ना प्रश्न पडटा हे खंयचे राजकारणी काय म्हणून, हांकां खंयची नैतिकता आसा काय म्हणून, हांकां खंयची नितीमत्ता आसा काय म्हणून. आनी गोंयकार हे सगळें टॉलरेट करूंक लागला. तांकांय कळोंक लागला नोकरी दी, बंद कर आवाज, धमकाय, बंद कर आवाज, हें सगळें चलोंक लागलेलें आसा. आनी हे असले राजकारणी ह्या गोंयांत आसा. ताका लागून आज जी गोंयाची अधोगती सुरू आसा पळय ती ह्या कारणाक लागून आसा. अनेक राजकारणी सांगतात आपणाक 25 वर्सां जालीं राजकारणांत, 30 वर्सां जालीं, आपूण 5 फावटी निवडून येयला, आपूण 6 फावटी निवडून येयला. तूं कितें करपाक निवडून येयला पळय तें पयलीं लोकांक सांग. गोंय राखपाक लागून आपूण निवडून येयला, आपूण राजकीय नैतिकता सांबाळपाक लागून निवडून येयला, आपूण राजकीय नैतिकतेन गोंयचें नांव वयर काडपाक लागून येयला हें सांगपाक शीक. तूं वयल्यान बेमालूमपणान फाल्यां सांगता ना देवान आपणाक सांगलां हेंच सांग म्हणून. खंयची नैतिकता तुमची आनी खंयची राजकीय नितीमत्ता आसा? ज्या दिसा राजकीय नितीमत्ता सोडटा, सगळें सोडून जेन्ना तकलेक बांदले वयता पळय त्या दिसा एक दीस पत्रकारिता जागी जावची पडटा. आनी पत्रकारिता जर विरोधी पक्ष जशे कमकुवत जाता पळय तशी पत्रकारिता जर कमकुवत जावंक लागली जाल्यार तेजे परिणाम सर्वसामान्य मनशाक भोगचे पडटा. आनी आज जर गोंयकार परिणाम भोगता न्ही जाल्यार ते परिणाम भोगता. अरे कायदा सुवेवस्था म्हणजे कितें? ही कंट्रोल जायना. कित्याक लागून कंट्रोल जायना? पोलीस यंत्रणा येदी व्हडली आसा, राजकारणी आसात, म्हणजे जे विचारवंत राजकारणी आसा, जांकां विजन आसा, जे सांगता की आमी 3 टर्म 4 टर्म निवडून येयल्या म्हणून.
मागीर हे एडमिनिस्ट्रेशन आसा पळय तो कसलो भाग आसा? तो एडमिनिस्ट्रेशन भाग आसा पळय तो सांबाळपाचें काम राजकारण्याचें. तो सांबाळटा काय कितें? आनी जर तो सांबाळ्ळो ना न्ही आनी गोंयकार जर फक्त आपल्या स्वार्था पुरतें म्हाका कितें आसा, म्हाका खंय पडलेलें आसा, म्हाजो हो पक्ष, म्हाजी आयडियोलॉजी ही, हांव एका मत मारतलो, हें म्हाजें सरकार हाडटलो आनी हांव कुशीक सरतलो, म्हाका एक नोकरी जाय, हें जर धोरण गोंयकारान धरलें न्ही जाल्यार ताजे परिणाम गंभीर आनी भिशण आसतले. आनी एक दीस असो येतलो की गोंयकार तुज्या हातीन कांयच उरचें ना, सगळें हाता भायर पावतलें. आनी त्या दिसा असहाय्यपणान सगळ्यो गोश्टी तोंड बंद करून पळोवच्या शिवाय तुमच्या कडेन कांयच आसचें ना. आमकां खंयच्या राजकीय पक्षा बद्दल असूया ना, सरकारा बद्दल असूया ना, पण आमचें आग्रहाचें म्हणणें आसा तें एकूच म्हणणें आसा, सरकारान ती जबाबदारी पाळूंक जाय. फक्त आमी आयज जमनी विकतले, भायल्या लोकांक हाडटले, डेव्हलपमेंटाच्या नांवार आमी पयशे खर्च करतले, कितकीशी आमी टेंडरां काडटले, सबस्टँडर्डचें काम आमी करतले आनी त्याच्या माध्यमांतसून केवळ पयसो हें आमी धोरण दवरतले, पयशाची लूट हें आमचें धोरण. अशें जर तुमचें म्हणणें आसा राजकारण्यांचें न्ही जाल्यार तें गोंयच्या दृश्टीन प्रचंड गंभीर आनी कठीण आसा आनी गोंय अधोगती कडेन व्हरणारें आसा. आज जी चिंता गोंयकार व्यक्त करता पळय ती चिंता हीच आसा आनी ती चिंता जर गोंयकारांची मिटोवंक जाय जाल्यार केवळ मतां, पक्ष आनी सत्ता हेज्या पुरतें राजकारण न करता ताच्या भायर येवन पूर्ण गोंयचें राजकारण आसा पळय ताचेर लक्ष केंद्रीत करचें पडटलें सरकारान. आमी सगळ्या गोंयकारांचें जें म्हणणें आसा पळय तें आज आमी सरकारा समोर दवरूंक सोदता. सरकारान कायदा सुवेवस्थेचो प्रश्न जो निर्माण जाला पळय ताचेर गांभिर्यान विचार करपाची गरज आसा. सरकाराची जर थिंक टँक आसा, सगळ्या राजकीय पक्षाची जर थिंक टँक आसा तर तेंच्यांनी ती थिंक टँक आसा तेणी हेचेर विचार करचो पडटलो की गोंय कशें सुशांगाद उरतलें, गोंयचें भवितव्य कशें सुरक्षीत उरतलें आनी गोंय बऱ्या पद्दतीन कशें फुडें वयतलें. त्याच बरोबर जो आज कायदा सुवेवस्थेचो प्रश्न निर्माण जाला पळय तो पूर्णपणान कंट्रोलान कसो येतलो पळय हाचेर विचार करपाची गरज आसा. आनी आज आमी इतकेंच म्हणटा की सरकार ह्या गोश्टीचेर विचार करतलो, गोंय आनी गोंयकाराक केंद्रस्थानी दवरतलो आनी प्रशासन हाताळटलो ही इतकी आयज आमी अपेक्षा दवरता आनी हांगासर थारता. धन्यवाद.